खातीर हांव कॅजिटन देखुडतोर आनी आमचो एलिस्टन देखुडतोरी आंतोनेत दे मायणे आमच्या क्लबान बातारा युथान आमकां फेलिसीट केल्ले पासून तांकां अनुनीत परबीं दिता आयच्या दिसाच्यो आनी तेच परी फुटबॉलाच्या मोडार गोंयकारांनी बरें नांव दवरलेलें आसा तेच परी कुडतोरीचे प्लेयर फुटबॉलाच्या मोडार परजोडले हांकांय हांव काळजांतान अनुनीत परबीं दिता आमचे कुडतोरीचे प्लेयर म्हणचे एक फुटबॉलाचो मोडो सगळे प्लेयरांनी तांचेर दवरलेलो आसा दोळो थँक्यू हाय हांव आतां ते मायना आनी पयले सुवातेर चडान चड देव बरें करूं म्हणटा बातोरा आमच्या क्लबांचो करून हाडलेलो हो फुटबॉल टुर्नामेंट आयज पयलेच फावट म्हाका एक खुशालकाय भोगता कारण हे ग्रावंडाचेर आयज हांव एक एप्रिशिएशन ऑफ टोकन म्हणून म्हाका हो इनाम फावो जाला आनीक मागता सो आमचो एकूच आतां एक उलो उरला तो आमचो वावराडाचो इश्ट सो तो तुमी घेवचो वाचचो कारण ताचेर जायते आमकां बरी बरी शिकवण मेळटा सो मागता तुमचे लागीं आनी सगळे म्हणजे टोर्नामेंट ऑर्गनायज केला तांकां बरी भलायकी दिल्या प्रमाण देव बरें करूं कालसान देव बरें करूं आमगेले बातोरकार भुरग्यांक तेणी आमकां आपयलो आनी आमी मोग दाखयलो म्हणून आनी तांकां कालसान देव बरें करूं म्हणटा आमचो तांचो बरो सत्कार केलो जे कलिग्सांचो बी तशेंच आमचो वावराडी इश्ट ताका लोकांनी सपोर्ट करचो हेचेर आमकां जायती शिकवण मेळटा सो लोकांनी हो घेवचो आनी तांकां सपोर्ट करचो आनी असो टोर्नामेंट आनी जायत जावं थँक्यू हांव अमरेश कामत एक धाकलो सो तियात्रीस काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा वावराड्याच्यो इश्ट ट्रॉफी 2025 ऑर्गनायझर बातोरा युनायटेड हांकां तेच परी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा कमिटीक आमचो एक धाकलो सो भोवमान केलो एक व्हड खुशालकाय गांवान म्हाका हाडून पालकार बसयलो आनी एक मोगाची भेट दिवन सत्कार केलो काळजांतान देव बरें करूं आनीक वावराड्याचो इश्ट हांकांय काळजांतान देव बरें करूं वावराड्याचो इश्ट हांची तुमकां उडवीक सांगची गरज ना आमची कोंकणी जिवी उरल्या आनी उरतेली जाल्यार असले कोंकणी बूक पत्रांची गरज आसा आनी वावराड्याचो इश्ट हो आजून आसा तुमी तांकां सपोर्ट करचो तेंको दिवचो आनीक आहा ताज्या परस वयल्या पावंड्यार पावचो काळजांतान देव बरें करूं